जे गांवांतले लोक आसा त्या गांवांतल्या लोकांक रेल्वेन जेन्ना प्रवास करता त्या वेळाचेर तांकां त्यो तिकीट्यो आपल्या लागींतल्या लागीं सुवातेचेर अवेलेबल जावच्यो देखून सरकारान त्यो तिकीट्योच्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो पोस्ट ऑफिसान तांच्यांनी सुरू केल्ल्यो। पूण दुर्दैव अशें की काणकोण तालुक्यांतल्या पोस्ट ऑफिसाचेर जवळ जवळ वेगवेगळ्या पंचायतीच्या मेळून 8 धाकट्या पोस्ट ऑफिसाची जबाबदारी आसा। त्याच बरोबर त्या पोस्टाचें कामकाज पळोवपा खातीर फक्त 3 ते 4 लोक आसा। ताका लागून सकाळची ह्या पोस्टांक इतली झुंबड पडटा की खंयच्या वेळार जर आपतकालीन तिकेट जर हाडपाक गेलो जाल्यार लायनी रावता पर्यंत तो टायम सोंपता आनी तिकेट्यो मेळोवन सुद्दां कांयच फायद्याच्यो आसना। जी सरकारान पोस्ट ऑफिसाक रेल्वेच्यो तिकीट्यो मेळपाची सुविधा सुरू केल्ली ती खरें म्हणल्यार ती सुविधा सामकीच बरी आशिल्ली। कारण बाकीच्या राज्यांनी जर पळयलें जाल्यार रेल्वे स्टेशन हें खुबशें पयस आसता आनी पोस्ट ऑफिस हें लागीं आसता। ताका लागून जर तर आमकां रेल्वेच्यो तिकीट्यो जाय जाल्यार त्यो पोस्टां गेल्यो जाल्यार लागींच त्यो अवेलेबल जाताल्यो। पूण गोंयची जॉग्राफी आनी गोंयच्या दळणवळणाची जर परिस्थिती पळयली जाल्यार ही सामकीच परिस्थिती वेगळी आसा। पयलीं हिंगा कावंटर ओपन केल्लो तेन्ना बरी फेसिलिटी मेळटाली, रेल्वे टिकेट कावंटराचेर मेळटाली। तें अकस्मात बंद जालां कारण हिंगा स्टाफ आहा तो फकत 3 जाण सुमार आसा आनी तांकां टायम मेळना सुविधा दिवपाक सिनियर सिटीजनां आनी तांचे हेणे। तेन्ना आमी आतां रेल्वे स्टेशनान गेल्ले थिंगाय तिकेटी बंद आसा, मेळना। तेन्ना आतां आमी जाणटे लोक आमचे सारके वयाचे लोक आसा तांकां मडगांव वचोंक जायते त्रास जाता तिकेट घेवपाक। तेन्ना ही फेसिलिटी हिंगा मेळटाली की काणकोणा परत आमकां सुविधा मेळची। तशें ना जाल्यार रेल्वे स्टेशन थिंगा पूण बेगीन कावंटर ओपन करून लोकांक ही सुविधा दिवची। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।